कोरगांवच्या लोकांक पिवपाच्यो उदकाच्यो नित्याच्यो कटकटी उदक सारकें मेळना म्हणून लोक बेजार। निमाण्या आयतारा ग्रामसभेत विशय बरोच तापलो। मंत्री बाबू आसगांवकार स्वता सगळ्या ऑफिसरांक घेवन ग्रामसभेत पावलो। लोकांनी ऑफिसरांच्या मुखारच बाबू कडेन कंप्लेनी आनी ऑफिसरांच्या नांवान शबय सुरू केली। बरोबर काय ना कशी अवस्था आली की लोकांना सरांनी सांगितले जर प्रोजेक्ट पिढीचं प्रॉब्लेम वर पब्लिक सबमिट करायचं आणि नेक्स्ट डे 4 दिवस तुम्ही बंद करा अगेन इट इज स्टार्टेड आता परत चालू झालं 7 वर्ष नाव दिला बिना प्रक्रिया रॉ वॉटर जे म्हणतात हे सप्लाय करतात आणि तो प्रोजेक्ट आसा तो आता कोरगांवच्यान सुरू जाला प्रकल्प। हो पालये आणि तुये आपल्या केरी तेरेखोल पर्यंत वयतलो। तो केरेखोल येदी व्हडली पायपलायन ही कित्याक लागून हांगा आसा हे आमकां तेगे खुलासो आसा। उदक लोकांक सारकें मेळटा काय ना तें पळोवप ऑफिसरांचें काम। आपल्या कडल्यान ज्यो गजाली जावंक जाय त्यो जाल्या म्हूण सांगून बाबू ऑफिसरांचेर चाळवलो। तुमची 2 टाकी ओढल्यो ते टाके फुल करपाक जाय म्हणून 0.67 त्या पुढे आमची ती कंप्लेंट असपाक जायना जायना कित्याक म्हाका सांग आमकां कितें जाय आमच्या लोकांचो प्रश्न आमचो लोकांचो प्रश्न आमकां उदक मेळपाक जाय। नंबर 1 प्रोग्राम आमचो तो कशें हाडप ती तेणी तकली दिवप तेची तकली आसपाक जाय ते आमकां लागना। तो टेक्निकल कशें हाडप तूं म्हाका सांग चांदे उदक ना हांव घ्या पण चांदे उदक समज हा जाल्यार ते आमकां कित्याक पावना मागीर तूं सगळ्यांचे आमकां पावयन तूं सांग बाबा ह्या वाड्यार हे 2 वरां हे उदक आवाज केल्या उपरांत उदक पावता अशें कितें ठरयल्लें ना परत 2 महिने आवाज केल्या उपरांत आवाजाचेर हे उदक ना पळय तुका एक सांग तुमकां बाबू आसगांवकर म्हणटा काम करत आयलो मनीस पण भारतान जेन्ना जेन्ना सांगला तेन्ना तेन्ना मिटींग घेतलेली आसा दिल्ली हांवें भायर सारकी दिल्या कशी दिवपा जाय ती आनी हांव जो आमदार तुमी म्हाका निवडून दिला ते काम करपाक आमचो लोक सॅटिस्फायड ना हांव सॅटिस्फायड ना हे तुमकां सांगता हांव थंय उगी रावपी न्ही थंय कॉम्प्रोमायज म्हणटा ना हे जिन्यून वस्तू हे जावपाकूच येना आमी आमदार कशे लायकीचे रे। प्रुडंटा खातीर विनोद मेथर। कामुर्ले वागाळी गांवांत घरांक वेरो गेल्यात। शेतकारांनी नुस्तेकारांक त्रास। शेतांचे बांद कोसळपाचे वाटेर। वागाळीचे लोक त्या वाठारांत रेंव काडप बंद करचें म्हणून मागता। फाटले सप्तक भर जाले ह्या गांवांत हो इश्यू चल्ला। पंचायतीकय खंय त्या वाठारांत रेंव काडिल्ली नाका। गांवचो लोक आंदोलनाची भाशा करता। सगळं कुठलं सगळं जेवण मध्ये सगळं जेवण गेटीमध्ये 5,000 रुपये व्हायच्यापासून घालून म्हाका मेळना ना म्हज्या भुरग्याचे दोळे सारके धागूय घालूं ते मध्ये कोण म्हाका दितलो। रिच्युअल लायता हे हळसाणो लायता आनी आपलो पोटाचो हेचो डेलीचो उदरनिर्वाह करता आनी आपलें जिवन चलयता। भुरग्यांक आमकां सगळ्यांक भुरग्यांक सुद्दां आमकां सगळ्या लोकांक हांगा शिकयला आनी शेतान कश्ट करून लोकांक वयर काडल्या आनी हे जर फाल्यां कांय बांद जर ऑलरेडी तेका मेंटेनन्स आमी 2-2 म्हयन्यान करतात टेनन्स आनी फाल्यां काय तो कोलॅप्स जालो जाल्यार शेतान सगळे खारें उदक वयतलें आनी सगळे शेत पिड्यार जातले आनी सगळ्या शेतकाऱ्यांक उबांतार घालतले आनी तांकां लायव्हलीहूड म्हणजे तुमकां खबर आसतलें शेतकाऱ्यांक इन्कम तो कितलो आसता म्हयन्याक 2 ते 2.5 हजार तांचो इन्कम आसता आनी तोच जर तेचेरूच घालो घातलो ह्या लोकांनी हे सँड माफिया काडून तेचेरूच घालो घातलो जाल्यार फुडें कशें जातलें हे शेतकार कशेंच दिवचें ना रेंव काडूं आनी जर वेळ पडले जाल्यार चकल्यो सुद्दां फोडटले आमी आनी इतले तकल्यो फोडटले कित्याक सांग रेंक लागून ती 10 बोर्डां आहा ती रेंव काडटात आनी आमचे इतल्या लोकांक त्रास करता। कश्यो बेगो गेल्या आमच्या घराच्यो आनी अशीच रेंव मीस चालू उरत जाल्यार म्हाका दिसता 15 आनी 10-20 वर्सांनी घरां आमचे सोंपतलीं। 1, 2, 3, 4 अशे 7 म्हणून जे मेंबरांनी अपोज दिला तो सदीत अपोज आसचो आनी रेंव काडपाक सदीत अपोज आसचो आनी कांयच ना भितर। आमची तर हे आहा तांकां जर रायट दीन जाल्यार आमची शेतां बुडटलीं
1, 2, 3 वॉर्ड असे डिपेंडंट आहात फक्त एग्रीकल्चराचेर. ते तर अशें जालें रेंव काडली जाल्यार एग्रीकल्चर एरिया आमची बुडटली आनी आमी रस्त्यार येतले. तेन्ना तुमचे कडेन मागता सगल्यां कडेन की अशेंच झोन ह्यो आहा तो कॅन्सल करपाचो आनी दुसरे कडेन दिवपाचो. सरकारान हो झोन माग केलेलो आहा वागाळी, तो झोन माग केला सँड एक्सट्रॅक्शन करपाक. देगे कम्युनिटी फिशरमॅन कम्युनिटी आहा आनी तेजे सकयल फिशरमॅनाचे आमचे एग्रीकल्चराचे बांद आहा. जर सँड एक्सट्रॅक्ट केली जाल्यार हांवूच घरा दर्या देगेक रावता, म्हाज्याच घराक तडे गेल्लेले आहा. तर आतां सँड एक्सट्रॅक्ट केली जाल्यार आनीक सुबेस जातले आनी घरां कोसळटली. पंचायत मेंबरांनी फूल पंचायतीन ओपोज केल्लो आहा, लोकांनी ओपोज केल्लो आहा. हांव सरकार कडेन मागता हेजेर विचार करचो आनी हो झोन कॅन्सल करचो. आनी हो झोन आमकां सगळ्यांक एक ह्या झोनाचो आमकां सगळ्यांक एक धोको आसा. हांव सरकारा कडेन मागता की हे जे कितें इल्लिगल जे करता, जे रेंव काडटा ती काडची न्हय. आमची सगळ्यांची विनंती आसा. फाटीं बोवाळ जाल्लो तेन्ना मायनिंग खात्यान माग करून दिल्ल्या त्याच झोनात रेंव काडटात म्हूण रेंवकार सांगताले. ते भायर तांणी खंय सरकाराक रॉयल्टी फारीक केल्या. ब्रेस्तारा डेप्युटी कलेक्टराचे कचेरेत सुनावणी जाल्ली, मात रेंवकार कशेच आटापनात. इशू हुमकळिल्ल्यान लोक आतां आंदोलनाची भाशा करतात. प्रुडंटा खातीर श्याम सुंदर फट्टे. घेऊ एक ब्रेक.